हो विजय विजेता नायक डॉक्टर हे हेल्थ सेंटरान आसा आनी ते हेल्थ सेंटरान तो जेयनासतना खायनासतना कोणाकच इन्सल्ट करनासतना तो तपासून लोकांक धाडटा. गरीब हो दोतोर आमकां बरें करणार मनीस तर कासाले वचत हो दोतोर, ते लोक कासाले लोक ताका पांय पडोन घेवचे असलो दोतोर आमकां केन्ना मेळना म्हणून हें आमकां सामकें म्हजे काळजांतल्यान हांव सांगता. म्हणून आतां आमी मागतात सरकारा कडेन हे कायद्यान न्याय दिणारो तो कोण ऑर्डर दिणारो म्हणून आमी शशी राणे कडेनूय मागतात की तुवें हे आमचो प्रसंग ह्यो आयकोचो आनी हो दोतोर हांगा दवरचो. आनी तुवें तर न्याय दिलना आमी तुगेले दारां येतले, सीएमाच्या दारां येतले, तो कोण डायरेक्टराच्या दारां येतले आनी न्याय मागतले. आनी न्याय जर तुवें दिलना आमी हांगा दोतोरा खातीर उपोशण करून मरतले, उदक एकूण दिवचें ना. आनी कारण कितें आहा, विजेता म्हणलो की सगळे जाणटे लोक हजर उडे भाशेन उडे भाशेन म्हणजे इतकी हें हॉस्पिटल नवें जें बांदलें आनी आतां इतकी कोटी खर्च करून न्हू तेजो उपेग आयज हो डॉक्टर एक आसा विजेता, तेजो उपेग आयज आमकां ह्या हॉस्पिटलांत दिसता. आमकां दोतोर हो जाय, नाल्यार आमी उपोशणां बसतले. फाल्यां आमी सगळे एक जातले, फाल्यां सकाळीं आमी सगळे एक जावन आमी भायर रावतले. फाल्यां हांगा येवन सगळे गांव येवन आमी हांगा रावतले. हांगा फाल्यां तेणी डॉक्टरा आपोवन जाय, डॉक्टरान आमकां सांगूंक जाय की तुमी फाटीं घेयात, आपल्या तेणी भितर ड्युटेर जॉयन केलो तेन्ना आमी वतले. आमी कांयच मोडतोड कांयच करपाना. डॉक्टर हांगा आमकां जाय म्हळ्यार जायो, कित्याक ह्यो डॉक्टर आसतना हांगा 200 लोक पेशंट येता आनी दुसरे आसतना हांगा 20 लोक जायना. हांकां चड काम पडटा म्हणून ह्यो नर्सी आहा पळय, ह्यो सिस्टरी, ह्यो हे मॅडम कोण आसा तिका पिनी मारतात आनी ताका ट्रान्सफर करूंक लायतात. तुमकां एक रिक्वेस्ट करता की हो जो डॉक्टर आहा पळय कायमचोच तेजी लायफ जो पर्यंत हांगा आसा तो पर्यंत आमकां ह्या हॉस्पिटलाक जायो आनी जर कोणी तेजेर आपत्ती हाडली जायत आमी ती सहन करपाची ना. हिंगा वखदां दिताय ती भायली भायली दिवप सारकी न्ही आमकां जाणटेल्यांक. हिंगा जावं हिंगा येवपा जाय न्ही रे, सारकी न्ही. आमकां भायल दिता जाल्यार आमी भायली हाडटले, दोतोर विजय आसता आमी हिंगा आसतले. शिरोडा पीएचसीची हेल्थ ऑफिसर म्हणटा दोतोर विजेता नायकाची बदली जावंक ना, ताका फक्त 15 दिसां खातीर कासावले डेप्यूट केला. Doctor Vijeta Naik is a medical officer with primary health centre Shiroda. He is only deputed by the Directorate of Health Services to primary health centre Cansaulim for a few days till the new medical officer joins there. Approximately 15 days I have been told they will make further arrangements. Yeah. Mostly 15 days he'll be. But he is deputed, he is not transferred. He will be back here. He will be back to primary health center Shiroda. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.